कोंकाणी कांतारां काय नासली आतां गायता पोया देसपोरी कोंकाणी वाचात हे मोजे सांगणे कानार घेया वावराडी इश्टाची स्टॉलां आसतात सबस्क्रिप्शन वोदाक तुले एड दियात बाजाराचे तियात्राचे कसले धाकटे एड ते पोत्राक दियात Obatora United Kurtori Club Tournament Kutta Club तुमचो गोरचो टोर्नामेंट करून हजारांनी दुडू वावराडी दिता एकोचो तांचे पोरी तुमी तुमचो आदार दिवन वावराडी इश्टाक तुमी फुडें व्हरचो 92 वर्सां जाली आदार दिवन वावराड्यांचो इश्ट हो जीव दोचो 92 वर्सां जाली आदार दिवन वावराड्यांचो इश्ट हो जीव दोचो देव बरें करूं सगल्यांक तुमच्या थाळ्यांक देव बरें करूं फुलांची भेट दिता आमचो बाबा बाय जेनेलिया आमचे आयचे आसा चीफ गेस्ट RJ रॉकीवास कोंकणी उलय लंडन फुले UK हाका मोगाची भेट दितली Man of the match Rio Fernandez of Kurtori Gymkhana. Thank you very much. Thank you very much. ठीक आहे घालते असो सगळ्यांत ताका मोठ्यांत कुर्तोरी गांवांत एक खास गांवांत हो टोर्नामेंट जो आयोजीत केलेलो आसा बातोरा युनायटेड आनी मारगांव स्पोर्ट्स क्लब ह्या दोनूय पंगडाक आमची खास परबी आमी दितात हो दुसरो वावरड्यांचो इश्ट ट्रॉफी 2026 आयोजीत करपी तशेंच प्रायोजक जे स्पॉन्सर्स आसात आनी सगळ्यो तुमकां सगळ्यांक काळजांतान दिनवास गोंयकारपण जेन्ना आमी चिंततात दोन वस्तू आमच्या मनांत येतात फुटबॉल गोंयच्या आवडीचो खेळ हो फुटबॉलाक कोंकणी भाशेन पांय पेळ कसो म्हणटात आनी दुसरे वटेन आमची मायभास सेकंड वावराड्यांचो इश्ट टोर्नामेंट आमच्या बाथोरा स्पोर्ट्स क्लबान घडलेलो आसा हो वावराड्यांचो इश्ट 92 इयर्स जाली कोंकणी आमचो सातोळे जायतो त्रास ताका पडटा गोंयची रोमी लिपीचेर तें बरोवन हाडलेलें आसा आनी ही रोमी लिपी आमी आमच्या वावराड्याच्या इश्टा वरवीं आमी ताका वयर काडटा आनी जेन्ना आमी कोंकणी आमची मायभास वयर काडटा तेन्ना आमकां संतोश भोगता आनी ताका लागून आमी जायते वावुरता पिलारचे पाद्री जायते वावुरता ही रोमी लिपी वयर काडून आनी ह्या सातोड्या वरवीं तर आमी वेरियस आमी जायते प्रयत्न करता हे कशे भाशेन लोकां सरशी पावोवंक आनी एक आमकां एक मांडणी आयली ही आमच्या क्लबा वरवीं ताणें हो टोर्नामेंट सुरू केलो आनी ताचे वरवीं आमकां जायती सबस्क्रिप्शन फावो जाली आनी हो आमी टोर्नामेंट फुडें व्हरोंक कोत्ता आनी आयज सेकंड टायम हो आमचो टोर्नामेंट सुरू जाला आनी हाचे वरवीं आमकां जायती उर्बा ह्या लोकां सरशिल्ली आमकां मेळ्ळ्या आमचो इनास बाब आनी जोखीम बाबान हें सगळें
आमकां जायतो आदार दिल्लो आहा, मदत दिल्ली आहा हो टोर्नामेंट करूंक. तांकां हांव दिनवासतां आनी तांचे देवाचें बेसांव मागता. आनी आमची रोमी लिपी ह्या बावळेच्या इश्टा वरवीं फुडें व्हरूंक देवा लागीं आमी मागुया. देव बरें.